पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सतमंता देवा सोपवेदार बापा सरकार आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्या वरवी गर्दी संबोलो अंकुआर मरेतान जल्मलो पोंच पिलाता काळ ताणे कोर सोसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोपवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सातांतून ओचोऱ्याचो आनी मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो आनी मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. म्हणून बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणण्या फुडें दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदांकाळ आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या असो आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणण्या पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, Santo Antônio Otsurianzo Milagrinzo. kakut kor patkam bogos minin Jesu, महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या. आदी आणि सदा सदा काळ आमेन. आमची बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय समकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, असा आदी आता आनी सदा सदां काल आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तारण्या पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पथकां बगोस मिनीन जेजू, महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आनी सदां सदां काळ आमेन. मागणे. नमान तुका सांत आंतोन, तूं वर्तुताय फूल निर्मोल्याच्या आनी अनोद क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानता जाणटेकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोरव्या आनी कुशाल बरीच जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन भोव कालतेपण काकूत आनी मिलाग्री करचे देणे. व्हडा बोरवाशान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां, विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळा पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता.
मागता त्याग मोगापासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलोलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना एक कोणटी संपळोल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता आमेन. Welcome. Thank you for being here again for this new meeting in preparation for the Feast of St. Anthony. Today's theme is Anthony, liberator of prisoners. Here we are in front of the Blessing Chapel, and please have a look at that fresco over there. We see Anthony in front of a terrible tyrant. It was painted by Annigoni, a Florentine painter, in 1982. Annigoni was very famous at his time for painting portraits, but during the last part of his life he painted the religious subjects. Here we see Anthony in front of the tyrant. Padua and Verona were fighting each other, and Ezzelino had some Paduan prisoners there. So the Paduan parents went to Anthony asking him, please go to Verona and ask Ezzelino to free our young man. So he left, and walking from Padua to Verona, he went begging, imploring the terrible tyrant to let them free. Ezzelino didn't want to, but eventually, when he heard about Antony's death, he let them go. Antony was really concerned about prisoners and was even able to make the Paduan authorities to change unjust laws. However, he was not only concerned about prisoners behind bars, but also by people imprisoned spiritually, those who were enslaved by sin and evil. And in one of his sermons, he writes, we should pray to the Lord to free us from the hand of the devil. We should do penance to loose the chains of evil deeds. We should entreat God to break the fetters of bad habits, and we should beseech Him earnestly to rescue us from the confusion of a blinded mind. Our sins, evil deeds, bad habits, spiritual blindness and mental confusion imprison us more surely than chains and walls. However, we have the power to free ourselves from our spiritual prisons, but we must call upon the Lord, who holds the key to our freedom. And now let us pray. Dear St. Anthony, you who long to set free all those in bondage, help us to recognize the spiritual and physical chains that bind us and others. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Thank you for participating, and see you tomorrow for our third meditation. Have a great day.
Urmésvor razvort szólojna, tace razsoglet mogace. Urmésvor razvort szólojna, tace razsoglet mogace. Posolanus valsorgico, amco Deum ceva coita, somesta glagia poita, apnace baptizo moita. Posolanus valsorgico, amco Deum ceva coita, somesta glagia poita, apnace baptizo moita. Urmésvor razvort szólojta, tace razsoglet mogace. Urmésvor razvort szólojta, tace razsoglet mogace. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार ह्यायचे मिसाचे भेटेन ह्यायचे मिसाची भेट आमी भेटयता सोपून गेल्ली लिओपोल्दिना सोजा हे आमचे भयणी पासत देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक आमी केरीत भाशेन मागुया आनी तिच्या घोराब्याक फावो ती बुजवण म्हूण आमी हे भेटेन केरीत भाशेन मागुया. तशेंच दुसरें दिसा आमी भेटयता थोडे दीस फाटीं फादर मारियो शिवाजी आकिनो हेनरिक्स वास्कोचो सोपून गेला ताचे पासत ही मिसाची भेट आमी भेटयता. देवान ताकाय सर्गीचें सूख फावो करूंक आनी ताच्याय घोराब्याक आनी ताचे संस्थेक पिलार संस्थेक फावो तितली बुजवण दिवंक तांचेय पासत मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता झेवियर फेर्नांडीस देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज सांत आंतोनीच्या त्रेजनाचो दुसरो दीस आमी मनयता. केरीत भाशेन सगळी आमची मागणी सांत आंतोनीचे मोजतीन इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. आमच्या गोंयचे पासत मागुया, आमचे पोरचे पासत, तशेंच आमचे राज चलयतल्या पासत, सगळे वावर करतल्या पासत, दोतोर नर्सी आनी हेर वॉलंटियर्स जे मुखार चल्लेले आसात तांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल, तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पो तुमचे सव्यासो. हांव देव जिव्यांचो, हांव देव न्हय मेलेल्यांचो. तुमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक, जाकोबाक, इजाकाक हांवें हे भासायलां आनी तांचे परी हांव तुमकांय पुनर्जिवनपण भासायता. ह्या आश्वासोंची सुखीत भाशेन आमकां सगल्यांक दिता. संवसारांत आमी जियेतना बाबा भयणीनो 4 दिसांचो संवसार आमी म्हणटा तेन्ना आमकां देव खिरीत भाशेन ह्या संवसारांत अदीक आनी अदीक आमचें जिवीत बरे तरेन जिवंक आमकां उलो मारता. आमच्या जिवितान अदीक आनी अदीक आमी बरेपण आपणावन पुनर्जिवनपण आमकां भासयता तें आमकां सगल्यांक फावो जावंक हे मिसान खतखत्यान कृपा आनी बोड आमकां मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळ्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच्याक वार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावो. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया.
देवा आमच्या बाप या आमी खालत्या खाडसान मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूच चलयता ससनाच्या ससनाक तोबिताच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या दुखांत हांव रोडूंक लागलो आनी विलाप सोडून हांवें अशें मागणें केलें. सर्वेस्परा तूं प्रमाणीक आनी तुज्यो कन्योय प्रमाणीकपणाच्यो. सगल्यो तुज्यो वाटो काकलूत आनी सोत आनी तूं नितीवंत नितीदार आनी तुजे निवाडे सदांच नितीचे. देखून सर्वेस्परा म्हजो उगडास कोर, म्हजेर तुजी नदर घाल आनी म्हज्या पातकांक लागून आनी तुज्या दोळ्या मुखार नेणारपणान केल्ल्या चुकी पासत तशेंच म्हज्या पुर्वजांचेय चुकी पासत म्हाका खास्त लावूं नाका. आमी तुजेर पातक केलां आनी तुज्यो आज्ञा मोडल्यात. आमचें लुटून व्हरूंक तुवें निर्मिलें. गुलामपणाचे आनी मोन्नाचे स्वाधीन तुवें आमकां केलीं. आमकां तुवें शिपडायल्लीं त्या सगळ्या राष्ट्रां मदें खोबरांचो, खेबाडांचो आनी खेळण्यांचो माल आमी जावंक तुवें निर्मिले. तुजे कायदे आमी पाळूंक नात ना म्हूण तुजे मुखार स्वता पोरमणे आमी चलूंक नाव. देखून म्हज्या चुकी पासत आनी म्हज्या पुर्वजांच्या पातकां पासत आमकां फावो ती खास्त लायताय तेन्ना सगळे तुजे निवाडे सारके. देखून आतां म्हजे सोरी तुका जाय तें कोर. तुजे खुशे पोरमणे म्हजो प्राण काड. ह्या संवसारांतलो भायर सोडून परतून हांव मातयेंत वचूंक सोदतां. कित्याक जियोचे परस मेल्यार म्हाका ओदीक बरें. बेश्त्योच म्हज्यो खेडण्यो मस्कोऱ्यो कोत्तात देखून भोव व्हड म्हजें दूख. सर्वेस्परा तुज्या हुकुमान ह्या दुकांतलो हांव सुट्टलो म्हूण रावता. सदांकाल हांवें जियोंक जाय त्या म्हज्या घरा म्हाका वचूं दी. म्हजे वेळी तुजी नदर काडूं नाका. त्याच दिसा मेदयेच्या एकबाताना गांवांत साराक रागवेलाचे दुवेक अशें घडलें. तिच्या बापायचे चाकोरणीन तिका अपमानली. तिका 7 पावटी लग्न केल्ली आनी आस्मोदेवसान ह्या सगळ्यावन पाश देंवचारान तिच्या न्हवऱ्याक एका फाटल्यान एकाक तिचे लागीं गोव बायल कशी एकवटचे आदींच जिवेशी मारलोले. चाकोरणीन म्हणलें, होय तुज्या घोवांक तुवेंच जिवेशी मारले. तुका 7 घोव आसले आनी तांचे एकल्याचे पर्यान तुका एक तरी भुरगें जल्मूंक ना. तर तूं आमकां कित्याक त्रास दिताय ते मेले देखून. तांचे बरोबर तूंय मोर. तुका पूत ना म्हूण धू पर्यान जल्मली पळोवंक आमी उरोना जावं. हें आयकून त्या दिसा ती कोंतींत बुडली आनी आपल्या बापायच्या वयल्या कुडांत वचून थंय गोळ घेवंक ती सोदताली. पूण तिणें आपणाच भितर म्हणलें, म्हज्या बापायची हांव एकलीच धू. हांवें अशें केल्यार तो लोजेक सांपडटलो आनी म्हाका लागून तो फोंडांत पावंक खरो. हांव गोळ घेयना जाल्यार अदीक बरें. पूण म्हज्या जिवितान खेडण्यो आयकूचे सुवातेर म्हजेर मरण धाड म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागल्यार चड बरें. हे पावटी तांचे दोगांयचे मागणें बराबर मोयमेवून देवा मुखार पावले
आनी दोगांयच्या गोरजांक पावूंक देवान राफायलाक पाठयलो. देवाचें उतोरें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला. म्हाका फटवूंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवं नाका. तुजेर विस्वास ठेवतात ती कदींच फटोवची नात. जी कोण दिल्लें उतर बेपोरवेन मोडटात तींच लोजेक सांपडटलीं. जबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुजो वांटो म्हाका ओळखूं दी सर्वेस्परा. तुजे मारोग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. जबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुज्या बऱ्यापणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोगोर माय मोगान म्हजो उगडास कोर. जबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. उद्गार. सोमी म्हणटा. पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. मार्ग पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. सादुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जिवनपण ना म्हणटात. जेजूशी येवन तांणी ताचे कडेन विचारलें. गुरुजी, मोजेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपले बायलेक फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या बाबान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या बाबाक संसूत उत्पन्न करची. तो 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी संसूत नासतना मेलो. आनी दुसरोय तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो. ताकाय संसूत ना जाली. आनी तसोच तिसरो ते जिनशी 7 जाण तिचे लागीं लग्न जाले, पूण भुरगें बाळ जालें ना. सगळ्याहून निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाण तिचे लागीं लग्न जालोले म्हणटच पुनर्जिवनपणांत सगळीं नव्यान जिवन जातलीं तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतींती जातली. आनी शेसून परती पाडून तांकां म्हळें, पवित्र पुस्तकां न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नकळत देखून तुमी अशें चुकतात न्हय.
मेलेल्यांतली नव्यान जिवून जातूच दादले तशे बायलो लग्न जायनात, बोगोस सुरगीच्या देवदूतां सारकी जातात. मेलेल्यांच्या पुनर्जिवनपणान संबंदी पळोवया. आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव अशें देवान मोसेसाक सांगलें म्हूण ताच्या पुस्तकार जिरकुटाची खबर मेळटातूय तुमी वाचूंक ना बी. मेलेल्यांचो न्हय, बोगोर जिवी आसलेल्यांचो देव तो तुमी भोव चुकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ तो महानी मोगार बाबा भयणीनो, आयचे जाबाबाचे स्तोत्र अशें आमी वाचला. म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबार लाय, म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. बाबा भयणीनो, देवाचेर जो मनीस विस्वास धरून जियेता ताका देव पुनर्जिवनपण आनी सुर्गीचें राज भासायता. ह्या आमी जेजूच्या सुत्रांनी आयकता. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मरचो ना, पूण ताका सासणाचें जिवीत आसतलें. आमी कितें भाशेन आयचे दिसा जेजू आनी सादुकी हांचे मदें भासाभास जाता ती आमी आयकता. जिवितान जेन्ना जेजू आपूण आपले मिसांव करतालो तेन्ना जायतो ताका दुसऱ्यांचो फुडाकार मेळटालो आनी जायते जाण बाबा भयणीनो ताका नाकारताले. भोव करून फारिजियो, धर्मशास्त्री आनी सादुकी तांचे मदें खिरीत भाशेन पुनर्जिवनपण सत मानिनासले. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी जेजू खिरीत भाशेन हें पुनर्जिवनपण सगल्यांक भासावंक, आपल्यो वाटो सारक्यो करूंक, आपल्या जिवितांत बरेपण हाडूंक, आपले ओदीक आत्मीक जिवीत तांणी सुदारूंक, तो पातकी जिवीत सोडून दिवंक आनी नवसोनेन जिवंक तांकां उलो मारतालो आनी आव्हान दितालो. पूण सादुकी बाबा भयणीनो, ह्या संवसारांत सगलें आसा. संवसारांत आसलेल्यो वस्तू आमी सगल्यो आपणावच्यो, बरेपणान खा पिये मौजा मार अशें समजून, आनी ह्या संवसारांत मेल्या उपरांत तुजें जिवीत सोंपलें अशें ते प्रवचन करताले. आनी जेजू म्हणटा हें तुमी चुकतात जें तुमी प्रवचन करतात, कित्याक तुमी पयले सुवातेर आपल्या जिवितांत पाडिनात जाल्यार दुसऱ्यांक तुमी प्रवचन करतात तें चुकीचें. आनी खिरीत भाशेन तो सुटकेच्या पुस्तकांत आसा ते 3ऱ्या आवेस्वरांत 6वे वळींत कांय बरीं उतरां म्हणटा. जेन्ना मोसेसाक देवान म्हणलें, हांव आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव. जेन्ना जिरकुटांत उज्याच्या रुपान देव दिश्टी पडलो तेन्ना हे मोसेसाक देवान कुडीत केले. आनी खिरीत भाशेन देव जेन्ना ते संवसारांत जियेताले तांचो इश्ट कसो तांचे सांगाता आसलो, आनी मेल्या उपरांत ते खिरीत भाशेन सासणाचें जिवीत जियेतात म्हणून देव मोसेसाक कुडीत करता. वय बाबा भयणीनो, आमकां इजायस प्रवाद्यान वर्स 64 3ऱ्या आवेस्वरान मेळटा, जी कोण देवाचेर विस्वास दवरतात तांकां खिरीत भाशेन जें दोळ्यांनी पळोवंक ना, केन्नाच कानांनी आयकूंक ना आनी केन्नाच आमी जिवितान अणभवूंक ना, ते दुसऱ्या देवा भाशेन हो देव जाचेर विस्वास तुमी दवरतात तो तुमकां जिवीत भासायतलो. बाबा भयणीनो, आमी देवाचेर दिसपोटी विस्वास दवरूंक प्रयत्न करता. आमच्या जिवितान आमकां जायत्यो वस्तू मेळटात. आमी ह्या दिसांनी महामारीक लागून उत्सांबोडायेन जियेता. आमकां सगळेंच ह्या संवसारांत सोंपता कशें दिसता, कित्याक संवसारी ओड आमकां ओदीक आनी ओदीक ओडून दवरता. संवसारी जिवीत आमकां बाबा भयण ओदीक आनी ओदीक बरें दिसता. पूण जेजू आमकां म्हणटा, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरून हे जिवितांत जियेता ताका दोळ्यांनी दिश्टी पडना, कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दुसऱ्या देवांनी केन्नाच करूंक ना, तसलें पुनर्जिवनपण हांव तुमकां भासायता. असली जिवीत आमकां देव दिता. दर दिसाक आमी ह्या देवाचेर विस्वास दवरूंक फावो. दर दिसाक आमचें जिवीत आमी जेन्ना कश्टांतल्यान, अडचणींतल्यान, आमचे शेळेमोळ्यांतल्यान आमी उठ्ठा, आमच्या जिविताच्या प्रश्नांतल्यान आमी जागृत जाता, तेन्ना हो देव आमकां ओदीक आनी ओदीक स्फूर्ती दिता.
आमचे जिवीत बाबा भयणीनो ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत आमी जियेता आसतना अदीक आमी अदीक उत्मिकतायेन जिवंक आमकां आपयता. आमच्या जिविताची नव सोडणी जावंक आमकां देव उलो मारता. जशें सादुकी बाबा भयणीनो जेजूक विचार करतात. एक बायल आसली आनी ती मेली, 7 घोवाचे सांगाता लग्न केले मोजेसाचे कायद्या प्रमाणे. तर स्वर्गार कोणाची पोतीन ती जातली? आनी कांय बरी उतरां जेजूची. पुनर्जिवनपणाचेर जो विस्वास दवरता आनी सर्गीच्या राजाचेर विस्वास, स्वर्गार बाबा भयणीनो घोव आनी बायल ना. कित्याक सगलीं आमी देवदूतां सारकीं जियेतात. सगलीं आमी देवाच्या राज्यांत एक सारकीं, सगलीं आमी देवाक मानता तसलीं बाबा भयणीनो जिवी जियेता. संवसारी आमच्या चिंतना प्रमाणे जायते फावटी आमी जियेता तेन्ना म्हणटा ओ बायल, ओ दादलो, ओ ग्रेस्त, ओ गरीब, ओ मनीस मानाचो, हाका कसलोच मान ना, ओ मनीस बरे पदवेचो, हाका कसलीच पदवी ना. स्वर्गा राज्यांत तसलें ना बाबू. स्वर्गा राज्यांत आमी सगलीं एक सारकीं, कित्याक देवा मुखार देवाक सरपटून आमी सगलीं बाबा भयणो एक सारकीं आज बडव्यां बरोबर जियेता. तर हें सर्गीचें सूख आमकां सगल्यांक होच जेजू भासयता तेन्ना आमी ह्या संवसारी जिवितांत प्रयत्न करुया. अदीक आनी अदीक ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमचें जिवीत आमी जियो. अदीक आनी अदीक बाबा भयणीनो आमचेर अडचणी येता तेन्ना देवाक आमी महिमा दिवं. अदीक आनी अदीक देव आमचे सवें आमच्या जिवितांत जेन्ना प्रश्न धाडटा, आमच्या जिवितांत अडचण धाडटा, आमच्या जिवितांत बाबा मारेकार दीस धाडटा, आमच्या जिवितांत पेस पिडा येता, आमच्या जिवितांत बाबा भयणीनो कोश्ट येतात, देवाक अर्घ आमी दिवया. जायते फावटी देवाचे वाटो आमी सजमनात. देवाची उजवणे बाबा भयणी आमच्या दोळ्या मुखार घडयेक आमकां सगल्यो वायट दिसत. देवाची उजवणे बाबा भयणीनो जायते फावटी आमकां घडयेक आमचें बोड भितरल्यान घडये मोडून उडयत. पूण आमी तर त्याच देवाचेर विस्वास दवरून जियेलीं. आमी तर जें जेजून भासयलां तें पुनर्जिवनपणाचेर आमी तर आमचें लक्ष दवरीत जाल्यार आमी खरेंच ह्या संवसारांत सुखेच जिवीत जिवंक जाय. बरो वंशाचें जिवीत आमी जिवंक आज जेजू आमकां उलो मारता तेन्ना ताचेर आमी विस्वास दवरला. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा, तूं म्हाका केन्नाच सांडचो नाय. ह्या उतरांनी आमी पाचारून आमचें जिवीत सारुया आनी अदीक ओत्मीक वाटेन आमचें जिवीत घोट करून देवाक मानता तसलें जिवीत आनी आमकां एक दीस सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूंक तीच कृपा आमकां दिता तो ह्या बलिदानांत आमकां मेळटली. जेजू आमच्या काळजांत येतलो तेन्ना आमकां सगल्यांक हें बोड मागून घेवया. बाबा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. काकलूच सारा बापा तुजेर पातयेवन तुका बेटोवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बगूस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगलें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी.
हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुझे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सोर काड्यान सोर ता आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचले ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना अनुदान करता तुजी सेवा. ऋतुमे तुका वाकाणटा तारोण मेळुली तुजी पोरसां स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिन वाचता तुज्या संता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संवसार वल्ला तुज्या वैभवान. उंचोली तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचोली तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगो. आपलेच कुशेन कोश्ट मरो सुसुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही मोशा रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराचे हें रोगोत. पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हें मोशा उगडासा करा. भावार्थाचो गूट पोरगोठुया. Gesù melo, Gesù melo, Gesù cibo sarà, Gesù non mi adoro. Gesù melo, Gesù melo, Gesù cibo sarà, Gesù non mi adoro. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कुडान लोगो सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकोरणीची लिपोल दिनाची काकूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इच्छा कोतीन मेल्या समेस्तां तुजें पुरजुरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगत सपुती भाग्योन सुसे भाग्योन धरून दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमच्या सर्वंडाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या
तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज सामकें येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणेक फुडें दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवाड. सर्वेस्परासूर वायटांतले आमकां निवाड, दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसकार आनी तुजे कुशे परमळ तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजदूत चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेरी ओस्तो जेसो आमकां पुनर्जिवनपण आनी जिवीत वासायता. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगले आमी सुभागी. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कार हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Cristacia otmia maga poetko, Cristacie puri moje daronko, Cristacia rodna maga darosko, Chitana
बोल्या आनी मेंटवायच्या काळजा जेजूच्या कोरमोचे कालीस तुझ्या काळजा सारखे दुलोबा काळजा जेजूच्या जातू आमचो मोग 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 दुलोबा काळजा मरेच्या रामचे चलसां पवित्रा काळजा जेजूच्या सुरसुरे आमचे कोर पतावीन काळजा मरेच्या विनोद कोर आमचे पासो पवित्रा काळजा जेजूच्या हांव तुजे पातयेता रातुया सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बगोर स्वतान आनी कोरण्यांनी तुजेताय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Santa